तुकारामाचा झेंडा रोविला. संतांचा मेळ गोपाळांचा गाव मांडिला. संतांचा मेळ काय रमली. देवा तुझी रे आम्ही सेवा केली. देवा तुझी रे आम्ही सेवा केली. लावला तुका झाला तुका, तुकाराम चालला पंढरीला. लावला तुका झाला तुका, तुकाराम चालला पंढरीला. लावला तुका आम्ही देव मानिला. जगाचा देवा तुला रे आम्ही देव मानिला. जगाचा देवा तुला रे आम्ही देव मानिला. मातीचा तुझी काय रमणी, तुला रे आम्ही देव मानिला. तुला रे आम्ही. राम कृष्ण हरी जय जय राम. जय जय पांडुरंग हरी, जय पांडुरंग हरी. जगद्गुरु तुकाराम महाराज की जय. संत श्रेष्ठ ज्ञानेश्वर महाराज की जय. ज्ञानदेव भगवान की जय. जगद्गुरु तुकाराम महाराज की जय. संत श्रेष्ठ ज्ञानेश्वर महाराज की जय. सब संत जन की जय. रामनाथ दामोदर महाराज की जय. ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम. वारकरी संस्था आनी आज तिसऱ्या वर्सा ही वारी ते ऑर्गनायज करतात. एक धाकट्या प्रमाणार सुरू जाल्ली ही वारी आज एटले मोठे स्वरूप घेता आनी लोकांचो महासागर म्हणटा तसो आज आमकां हांगाय दिसता आनी गोंयच्यान पंढरपूर वचपाकूय दिसता. हे खंय भक्ती आनी हे चमत्कारी, हे सगळे जे आमी पळयतात हे खंय चमत्काराकून कमी न्ही. आमी हालींच पळयलें की इंद्रायणी नदी पूर आयलो आनी तो पूर म्हणजे पालखी कशी क्रॉस जातली हाजो मोठो हें आसतना, म्हणजे सगळी वेवस्था पालखी उबारून व्हरपाची जाल्ली आसतना खंय तरी पूर रोखडोच सबसायड जाता, देंवता आनी ती पालखी वता. म्हणजे हे खंय तरी देवाचो हो सगळो चमत्कार आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज हे सगळे लोक जे हांगा वारीक वता, म्हणजे एक धाकटो भुरगो हो, एक जाणटो 80 वर्साचो भुरगो हे हातूंत सहभागी आसा. खुबश्यो महिला, म्हणजे 70 वर्साच्यो, इतल्यो चलत, 15 दीस चलप ही काही फकाणाची गोश्ट न्ही. हाका खरें तर कितें तरी एक एनर्जी देव दिता दिसता म्हाका, म्हणजे इतलें चलपा खातीर. आनी ताच्या खातीर ह्यो वारी ज्यो आसता, ह्यो आमच्यो ज्यो परंपरा आसा, ह्यो आमी टिकोवन दवरल्या. ताका हांव मुरगांव वारकरी संस्थेचे आभारी आसा आनी अश्यो विविध विविध संस्था जांणी ह्यो वारी करतात आनी थंय व्हरतात. हातूंत आनी एक चमत्काराची गोश्ट आमकां सदांच दिसून येता, म्हणटा तांचे बरोबर एक कुत्रो आसता आनी जेन्ना पसून तांणी सुरवात केली तेन्ना पसून तो कुत्रो तांचे बरोबर वता. म्हणजे एक मनशा प्रमाणे तो तांच्या बरोबर रावता. कसलीच हें नासतना तांचे बरोबर जेवण दिता ते व्हेज जेवण जेवता, थंय वचून नदयेन न्हाता तांचे भशेन. म्हणजे सगळे जे मनुष्य करता तो तितलेंय ते करता. हो एक दुसरो चमत्कार आमकां ह्या वारींतसून आमकां पळोवपाक मेळटा. सगळ्या वारकऱ्यांक तांचें अभिनंदन करता, तांकां शुभेच्छा दिता आनी तांची ही वारी सुखरूप जावची, बरे भशेन वचून ते हसत खेळत देवाचें दर्शन घेवन परत येवचें आनी जे विठ्ठलाचें एक हें आसा, महिमा आसा, ती सगळ्यां पर्यंत पावोवपाचें तें जें कार्य आसा तें ताणें पूर्ण करचें. ही लोकांची उत्साह पळोवन म्हाका दिसता खरें देवाची भक्ती वाडटा आनी हें पंढरपूर वचपाचें म्हाका दिसता 800 वर्सां मायज ही परंपरा लोकांनी दवरलेली आसा. ही संख्या लोकांची वाडटा ती पळोवन हांव समजता एक बरी गजाल आसा. जो देव खऱ्या अर्थान मानता तो एक बरो नागरीक जाता, बरो देशभक्तीय जाता आनी आमकां हांव समजता एक फुडार बरो उज्ज्वल आसा. हे भाशेन इतले त्याग ते करता आमचे वारकरी आहा ते इतले ऑलमोस्ट I think 250 kilometre कितें चलोन वचप म्हणल्यार हें ल्हान काम न्ही. पूण जेन्ना तूं देवाचेर विश्वास धरून, विठू रुक्मणी ह्या देवाचेर विश्वास धरून जेन्ना तुमी वयता, तोच एक हांव समजता की तुका शक्ती दिता भितरसून आनी ही शक्ती आख्खे जिवनभर तुजी उरता. आनी जे चलोन वयतात ते तांकां दिसतात आमी बेश्टे चलोन वचून लोकांची देवाची भक्ती करतात. देवा तूं हांगासून भायर सरता तेन्नाच देवाक खबर आसता तूं आपल्या कडेन येता म्हूण. आनी म्हणून तो एक व्हडलो आशिर्वाद देवाचो तेंचेर सगळ्यांचेर पडटलो आनी पडूं आनी तेंच्या आशिर्वादा वरवीं सगळे आमचे शहरान मुरगांव तालुका आनी आख्ख्या गोंयानूय पडूं आनी बरें जावं. आयज आमची मुरगांव वारकरी संस्थेची तिसरी वारी. आमची ही वारी तिसऱ्या वरास आमी आतां फुडें सरता आनी ह्या वारी जे आतां भक्तगण वारकरी दिसान दीस वाडत चल्लेले आसा. वारी फक्त ही फक्त चला बसप न्हू, फक्त ही वारी आमची ही तपस्या जावन जाल्ली आसा आनी ह्या तपस्येचें फळ म्हटल्यार आमचें आतां वर्सान वर्स 55 120 आनी आतां आमी 160 वारकरी माऊली आमी आमच्या ह्या मुरगांव तालुक्यांतून आमी पंढरपुराक घेवन वचप. ही आमची वारी दिसान दीस 40-40 वारकऱ्यां फुडें फुडें चलत वाडत आसा. सो म्हजें अशें ह्या सगळ्या वास्कोच्या सगळ्या भाविकांक सगळ्या वारकऱ्यांक विनंती आसा की अशेंच आमच्या वर्सा वर्सा ह्या विठ्ठल भक्ती विठ्ठलमय जावन आमी ह्या वारीचो एक आनंद घेत पंढरपुरा वचपाचो आनी विठ्ठलाचो आशिर्वाद घेवचो. रामकृष्ण सगळ्या माऊलींक रामकृष्ण हरी. आमच्या दिलीप माऊलींक सांगलें की ही आमची तिसरी वारी. अशें मागता देवा कडेन आयज आमी आमच्या ग्रामदेवता कडेन आसा आनी आमचो असो विश्वास आसा मुरगांव वारकरी संस्थेचो की आमच्या वांगडा साक्षात आमचे दामोदर महाराज आमच्या वांगडा वयता, आमच्या वांगडा पंढरपूर आनी आमी परत येता. तर ह्या निमित्तान आमचे जे ग्रामदेवता आहा तांकां इतलेंच सांगणें आसा की जे माऊली वयता खंयच्याय कोपऱ्यासून ते वयता ते श्रद्धेन भावनेन वयता, तांकां सुखरूप तुमी घरा कडेन परत तेंचे आसले त्या स्थानी पावोवचे, तुमची बरी सेवा करून घेवची आनी जे लोक हांगा जमिल्ले आसा तेंचे जे कितें मागणें आसा ते तेंच्यांनी आयज हांगा दवरचे, जेणे करून तांकां सगळ्यांक यश आनी प्राप्ती मेळची. ह्या फावटी कितके वारकरी वयतात आनी ह्या आमी स्टार्ट केल्ले तेन्ना आमी 3 वर्सां पयलीं आमी सुमार एक 50 वारकरी आसले. एक असो प्रयत्न आसलो की हांगासून जाता तितले वारकरी आमकां मेळचे. त्या भायर आमकां हांगासर जे आमचे स्थानीक आसा तेंच्यांनी खूब हेल्प केला. आयच्या तारखेक आमी 160 रजिस्टर्ड वारकरी वयता आनी ही बरी एक गजाल जावन आसा. तर हेज्या फुडें खूब हे वाडत वयतले आनी वाडचें ही सगळ्यां कडेन मागणी. सगळे हांगा उत्सुकतेन येयल्ले आसा म्हणून तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी रामकृष्ण हरी म्हणटा. हांव आभार मानता मुरगांव वारकरी संस्था संभाजीनगराचे की म्हाका हेतून सहभाग करून घेतलो. माऊली दिलीप आनी सगळे माऊलींचे आभार, कारण आमच्या मुरगांवांतल्यान संभाजीनगरांत वारी चलता. आयज जवळ जवळ 160 माऊली हांगाच्यान पायी वारी करून पंढरपुराक वयता. 14 तारखे पावन 24 तारखे पावन 25 तारखे माऊलीचें दर्शन घेवन सगळे 27 तारखे परत येतले. आमी सगळे जाण अत्यंत आभारी. आमचे आमदारी हांगा आयल्या, राजीव साळकर, मोहीन गुदिनो सर आयिल्ले आसा. अशेंच आमची वारी, आमचें गोंय, आमचें वास्को, आमचो देश बरो जावचो. रामकृष्ण हरी. सर.